तानेल्ल्यांक उदक दिवप ह्या सारकिल्लें खंय दुसरें पुण्य ना। वास्को शिगमो फ्लोटांतल्या कलाकारांक आनी तेच बरोबर पळोवप्यांकय उदक दिवन वास्को JCIन हें पुण्य मेळयलां। पळयात खबर विस्तारान। वास्को JCI दर वर्सा अशे तरेचे देखदिणी उपक्रम करत येयला। हे खेपे तानेल्ल्यांक उदक दिवपाचो आगळो वेगळो यत्न क्लबाच्या मेंबरांनी केलो। शिगमो फ्लोटांत वांटेकार जाल्ले कलाकार आनी तेंच्या बरोबर हे फ्लोट पळोवपी लोकांक उदक दिवन तेंची तान भागयली। हे काम केल्या उपरांत क्लबाच्या वांगड्यांक जाल्ली खोशी पळयात। At the Shigmotsav at Vasco, and we are at JCI. We are distributing water to the parade goers as well as the participants and the viewers, and it was an immense success. We have distributed to almost 7,000 people, and we can proudly say that this project was really a big success. नमस्कार, म्हजें नांव JC राज गावस आनी हो कार्यक्रम आमी प्रत्येक वर्साक शिगम्याक तशेंच कार्नावालाक घडोवन हाडटात आनी ऑलमोस्ट आमी 7,000+ लोकांक उदक फ्री ऑफ डिस्ट्रिब्यूट करतात। हें काम आमचें ऑर्गनायझेशन आमचे सेल्फ वॉलंटरी करतात आनी आमकां खूब आनंद येता की जेन्ना आमी हें काम करतात तशेंच आमचे बरोबर जी आमची टीम आसा तेंचो आमकां सदांच सहयोग मेळटा। आनी तशेंच आमचे हे वर्साचे अध्यक्ष JC अंजली लॉरन ती आमकां खूब सपोर्ट करता हें काम करपाक। तुमच्या लागीं इतलेंच मागता की तुमी सगळ्यांनीच तुमचो असो मोग आमकां दिवचो आनी हें आमचें ऑर्गनायझेशन जें आसा तें तुमीय बी जॉयन जावचें। देव बरें करूं। JCI